म्हळ्यार पतंग त्या दोरात तुलेन विंगड जाले म्हळ्यार थोडे वेळ वयर वताले, किंतु थोडे वेळा नंतर ते परतून सकयल येता. आतां हांतुल्यान शिक्षण कशें ते बापसून पुताक सांगले ते पतंग म्हळ्यार तूं आनी ते दोर म्हळ्यार आवस बापूस. आज आमकां दिसता की आवस बापूस आयिल्ल्या निमित्तान लग्ना संदर्भात घरांत आवस बापूस असल्यार हांव येना, घरांत तूं मांव माय म्हळ्यार येनाची. आमकां अमेरिका वच्चें आसा, आमकां आनी खंय तरी गांवां वच्चें आसा, अडचण कसन येता की म्हळ्यार आवस बापूस हांगा आसाची, हांव बेंगलोर आसा. आतां आवस बापूस ते दोर धरून घेवन बसल्यार पतंग वयर वच्चें जाता वे जायना. कसन करता पतंग वयर वचका म्हणून चेरडान कसन केलें कट्ट केलें. देखून आमी आज कसन करताची आवस बापूसक दूर दवरून चेवडूंक खंय वता पतंग बेंगलोरा वता, अमेरिका वता, कॅनडा वता, आनीक पण वयर वताची वयर वताची वयर वताची. किंतु आवस बापूसले आशिर्वाद ना म्हणू फुडें आनी परतून सकयल येताची. सो पतंगाक कशी दोर म्हत्वाचो आसा तशी प्रत्येक लोकांक आवस बापूस वयके महत्व आसा म्हणून सांगून दिवच तशेले कथ म्हळ्यार हे गाळीपट.